पंचायत मिनिस्टरान सांगलें आहा तो फॅक्ट जे आमचें काम चालू आसा आनी आमी बेगीचे बेगीन हें काम गार्बेज इश्यू जावं हेजो पंचायत घरां दोनूय इश्यू सॉल्व करूंक करता. आनी जे तरेन आमचे पंचायत मिनिस्टरान सांगलें आहा की हो बेल्ट डेवलप जायत वयता, आमकांय उमेद आहा हो डेवलपमेंट जाता. तेन्ना बाबुशान हांगसर लक्ष घालचें, पंचायत मिनिस्टरान लक्ष घालचें. हांगसर हे पंचायती पयलू जी कामां जावपा ती जायनासली. हांगसर उदका प्रॉब्लम आहा, बाकी प्रॉब्लम आहा. हांव म्हणटा एंटायर कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सी तेणें लक्ष घालचें आतां, कित्याक हांगसर एमएलए आसून ना जाल्ल्या भशेन आहा. तेन्ना टोटल कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सी, कित्याक आयज कांसावली, वेलसांव, सांकवाळ, चिकाली ह्यो सगल्यो पंचायत आनी बोगमाळो ह्यो सगल्यो पंचायत तेजे कडेन आहा. तेन्ना म्हाका दिसता तेणें जर लक्ष घालीत ही आख्खी कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी ते दाबोली पंचायत मर्ज जावन आमी ही टोटल दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सी तेजे अंडर आमी वयर काडूंक शकता, ही आमकां पुरा खात्री आहा आनी काडटलेच. कितें तेजो जो काम करपाचो एक हे धडाका आसा, जे तरेन तो काम करता, आतां जावपा जाय म्हळ्यार जावपा जाय, हे तेगे एक पयलू साकून एक हें आसा आनी तो आयज तें करून दाखयता. तेन्ना आमी सदां आतां जें काम आमकां हांगसर कितें आसत अडी अडचणी ज्यो आसतल्यो त्यो बाबू तुवें सॉल्व करप आनी तुमचे शिवाय हे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी कोणाक बरी खबर ना. कित्याक कॉन्स्टिट्युएन्सीचे रूट आहा, प्रत्येक वॉर्ड आनी वॉर्ड तुका बाय हाडटा. तेन्ना तुवें हितून प्रत्येक वॉर्डाक घुसोन तुवें ही कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी आपल्या अंडर करून हेजेर तुवें लक्ष घालचें, जे इश्यूज आहा ते सॉल्व करचे.